पवित्र मिसाचे भेटेक सुरवात दिवं सगळीं उबी रावया आनी गायन गावया पवित्र आमची सोबा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. आयच्या नोवेनाचो विशय बावतिजमान मेळ्ळोले त्रिएक देवाचें कार्य जिवंक बागेवन सुसेवास आमकां उजवाडीत फोलेर. मोगाच्या भयणी भावानो, पवित्रित्वी जाका आमी वळखतांव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो जावन आसा मूल पवित्र स्नानाचें. हें स्नान घेतलोल्या दर एका पवित्र सोबेच्या वांगड्यांक 3 खेरीत कार्य फावो जातात: याज्ञीक, प्रवादी आनी रायपण. ह्या त्रिपेट कार्यान वांटो घेवंक आमकां सगल्यांक जबाबदारी आसा. आज पवित्र सोबा सोम्याच्या स्नानाची परब समोरमता. ही परब आमकां खेरीत भावार्थ्यांक आमचे बोरवाशाचे यात्रेंत देवा तांय एकवट जोडूंक, मनशां तांय सहभागिलीपणान वागूंक आनी सांगातीन पवित्र स्नानाचें आपोवणें फुडें व्हरूंक बळ आनी स्फूर्ती दिता. बागेवन सुसेवासान आपल्या याज्ञिकी मुन्यारपणांतल्यान आनी अदीक करून गोरीबसाणेन जिवन पेट जेवून सादेपणाचें जिवीत जियेलो. पवित्र स्नाना वरवीं आमकां मेळ्ळोलें त्रिएक देवाचें कार्य जिवंक ह्या 6व्या नोवेनांत मागुया. आज आमी मागतांव मुर्मुगांव आनी वेर्ना वाराडा पासत, तशेंच दिओसेजीच्या शिक्षणीक आनी तरणाट्याच्या वावराक, तशेंच सोमेस्त वेगवेगळे तरेच्या दुयेंसां आनी पिडे पासत. ह्यो सगळ्यो चिंतना आमच्या मनांत धरून खरीत भशेन आमच्या गोंयांत आमचे शिक्षणीक वावर जो चलता ताचेर आशिर्वाद पडून ह्या शिक्षणीक वावरांतल्यान आमची तरणाटी बरे भाशेन वाडूंक, बऱ्या गुणांनी वाडूंक दुनिया देवा लागीं आमी खरीत भशेन ह्या मिसाचे भेटेन मागतना आमची जोड एकल्याची मागणी ते सवां देवा मुखार हाडुया. आनी खरीत भशेन ह्या मिसांत एंटनी आनी मिलाग्रिना एंड्रो हांचे इंतेसां खातीर आमी मागुया.
आनी आमची भेट देवाक मानता तसलीच जावं भाव भयणो. जायत्या भासांनी आमी चुकलेलीं आसा. त्याच दोनूय देवाचें बोगसोणें मागून दूख धरून आमी सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पत्की सोर पदवेदार देवाक तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओमजो बोबड उपरांत तसोच घेवन सदांच संकवार मारये ह्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमच्या जोण एकल्याच्या स्नाना वरवीं आमकां आपलीं भुरगीं देवान केल्यान देखूनच ताचे उपकार आठवून ताका वाखणून सगळीं आमी बरोबर म्हणुया. मोहिमा देवाक सर्गी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन बसता. तुज्या तर वैभवा बसोत आमी तुका वाखणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुम्या देवा देवाची शेडी तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवेदारा सासणांच्या देवा जॉर्दान न्हंयत जेजून स्नान घेतले. पवित्र आत्मो ताचेर देंवलो आनी तो तुजो अपूर्बायेचो पूत म्हूण तुवें सोबे माजार परगटले. उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्मलोल्या आनी तुवें आपणायलोल्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या मोगांत थीर रावंक कृपा दी. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. इसायस प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. म्हजे पोरचेक बुजवण दियात तिका बुजवण दियात म्हणटा तुमचो देव. जेरुसालाच्या काळसा कोडे उलोयात आनी ताका उलो करून सांगात. तिचे चाकरेचे दीस सोंपले. तिच्या पातकाचें फारीकपण जालें. सगळ्या तिच्या खोटेपणाक सर्वेस्पराच्या हातांतली दुपेट कास तिणें भोगली. एक ताळो आड्डोता. अरोण्यात सर्वेस्पराक एक वाट तयार करात. अरोण्यांतल्या देवाक एक नीट रासमारो करून दवरात. सगळीं फालकी बरोवन येवदी. दर एक पर्वत आनी दोंगर कातरून सकयल पडूं दी. सगळीं उंच कोडपा सोपाट जमीन जावं दी आनी सगळ्या लांब लांब दोंगराचें मैदान जावं दी. तेन्ना सर्वेस्पराची मोहिमा परगट जातली आनी आख्या मनशा कुळाक ती दिसतली. कित्याक
ही उतरां सर्वेस्पराच्या तोंडांतली. सियोनाक कुशालकाय हाडटल्या संदेशकारां, उंच पर्वताचेर तोगशेर चडून वच. जेरुसाल्याक कुशालकाय हाडटल्या संदेशकारां, व्हडल्या थाळ्यान बोब मार. भिरांती विणे बोब मार. जुदाच्या नगराक सांग, हो पळय तुजो देव. पळय, सर्वेस्पोर आपले पोदवेन येता. आपल्या बळान सगळें तो आपल्या तांब्यान करता. जोयताचें इनाम ताचे बरोबर येता. ताच्या जोयताची सगळीं चिनी ताचे फुड्यान वेतात. मेंढरा राखणो कसो तो आपल्या हिंडाक चोरयता. आपल्या हातांनी मेंढुल्यांक उखलता. तांकां आपले खाणकेक मारून व्हरता आनी पोरां काडलोल्यांक विसोवाच्या जाग्यार पावयता. देवाचें उतोरें. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सगळीं म्हणया, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, कितलो तूं व्हरतो. तेजवंत आनी मोहिमेन भरलोलो. उजवाड प्रकाश फाकयतलो. माटवा भाशेन तूं मळब विस्तारताय. जबाब, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. पावसाच्या उदका वयर तुजो निवास बांदताय. कुपाचो तुजो रोध करताय. वाऱ्याच्या पाकोट्याचेर तूं चलताय. वारें म्हणल्यार तुजें दूत. उज्याचे जोगजोगीत बाण तुजे चाकर. जबाब, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. कितलीं विचित्र तुजी कर्तुत्वां सर्वेस्परा. केलें तें सगळें जाणवायेन केलें. तुज्या रोचनांनी प्रितूम उपोट बोल्ल्या. हो पळय दर्या, कितलो राम रूंद. तातूंत फिरतात इस्पा बायलीं जिवाणी, व्हडले धाकटे प्राणी. जबाब, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. बागेवन पावलून तिताक बरयलोले चिटीवेले वाचप. सगल्या मनशांक सोडवण मेळचे खातीर देवाची दुलोबाय दिश्टी पडली. ओ धर्मी जिविताची चाल आनी संवसारी आशा सांडून माणसुगेन प्रमाणीकपणान आनी भोगतीन ह्या संवसारांत जिवंक ती आमकां शिकयता. येवचें आसा त्या सुखाचो बोरवोसो धरून मुणगे आमच्या व्हरत्या देवा आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या दोबाची येण्याची वाट पळोवन आमी आतां जिवंक जाय. आमकां सोड तोरेच्या खोटेपणांतली सुडोवचे खातीर आनी नितळ केली बऱ्यो कोडण्यो करूंक आशेता तसली आपली काशा पोटजा करून घेवचे खातीर ताणें आमचे पासत आपणाचेंच बलिदान केलें. उदेला आमकां बोलेपण देवा आमच्या सोडवणदाराचें. उदेलो ताचो व्हड माये मोग मनशांताय. आमच्या प्रमाणीक कोडण्याक लागून न्हय, बोगोर आपलेच काकलुतीन ताणें आमकां सोडयली. नवो जोन दितोल्या स्नानान आमकां धुली आनी पवित्र आत्म्याचे पोदवेन आमकां नवी केली. आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ता उदेशी ताणें पवित्र आत्मो सुबापणान आमकां दिलो. ताच्या फुक्याच्या देण्या आनी प्रमाणीक जावचे खातीर आनी आमकां सासणाच्या जिविताचे दायजी करून त्या जिविताचो बोरवोसो आमकां आसच्याक देवान अशें केलें. देवाचें उतर हें. शुभ वर्तमानाक उबी रावया. हालेलुया, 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 हालेलुया. सुवावान म्हणलें, म्हज्या वोन बोलवोंत एकलो येता, तोच तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो.
Sorves por तुमचे सोवे आसूं तुझे सोवे आसूं लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान लोक देवाचे बासावणेक ओदीक रावतालो देखून सगळ्याच्या मनान जुआमा विशीं हो विचार उपरासूंक लागलो. होच बी देवान मागलोलो न्हय मूग. जुआमान तांकां सोमेस्तांक जाप दिवन म्हळें, हांव तुमकां उदकाचें स्नान दितां खरें, पूण म्हजेवन बळवंत एकलो येता आनी ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावो ना. तोच तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो. तेन्ना सगळ्या लोकांन स्नान घेवन सोंपतोच आनी जेजू स्नान घेवन मागणें करता आसतना स्वर्ग उक्तो जालो आनी पवित्र आत्मो पारव्याचें अंग रूप घेवन ताचेर देंवून आयलो आनी स्वर्गांतावन एक ताळो आयकूंक आयलो, तूं म्हजो व्हड आपुरबायेचो पूत, तुजेर म्हजें दादूसपण आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें Magari tuka Krishna. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयच्या नोवेनाचो विशय बावतिजमान मेळ्ळोलें त्रिएक देवाचें कार्य जेवंक बागिवून जुझेवाज आमकां उजवाडीत फोळेर. आनी ह्या विशया बरोबर आयज आमी जेजूच्या स्नानाची परब समारंभता. गांधी हें चोलचित्र, एक 4 वरांचें चोलचित्र, हातून गांधीजी एक मुखेल प्रश्नाचेर नियाळ करता आनी तो म्हळ्यार आमी कोण आनी आमच्या जिविताचो हेतू कितें. आमी कोण आनी आमच्या जिविताचो हेतू कितें आनी ह्या प्रश्नाचो जबाब तो ह्या चोलचित्रान कोरण्यांनी दाखयता आनी तो म्हळ्यार सादें चालतें जिवीत, काश्टी मारून उपास करून लोकां सांगाता कोश्टांनी चळवळीन एक जावन तो भाग घेता आनी आपलो जिविताचो हेतू तो उगडाप करता. तोच प्रश्न आमी आमकांय विचारूंक गरज. आमी कोण आनी आमच्या जिविताचो हेतू कितें. हू आर वी. तेलार देशार्दां हो एक फामाद बरयणार, तो अशें म्हणटा आनी हीं उतरां आमच्या रिट्रीट सेंटर जोझेफाज रिट्रीट सेंटर हाच्या दारवंट्याचेरूय बरयलीं दवरलेलीं आसा आनी ती म्हळ्यार we are not human beings having spiritual experience. We are spiritual beings having human experience. आमी ओत्मीक मनशाळ अणभव घेता. आमी मनशां ओत्मीक अणभव घेयना. खरेपणी आमी ओत्मीक मनशां ह्या संवसारांत आयल्या मनशाळ अणभव घेवंक आनी आमी परत वचूंक. हेंच कितें बावतिजम आमकां उगडास कोत्ता. एक ल्हानशें वागाचो पेटो सांडटा आनी सांडोन बोकड्यां बरोबर तो मेळटा आनी बोकड्यां बरोबर तो आपलो वेळ सारूंक लागता आनी आपलो वेळ सारता सारता तो बोकड्याच भाशेन जावंक लागता. तांचे भाशेन वागप, तांचे भाशेन खावप.
सगळें ताचें बोकड्या भाशेन जाता आनी तो मातशें व्हड जाता आनी तांचेच भाशेन वागूंक लागता. अशें आसतना एक दीस एक व्हडलो वाग थंय पावन सोरता आनी तांचेर अटॅक करता. सगल्यो बोकड्यो जोडी मोडी धांवतात शिपडटात आनी हो ल्हान वागाचो पेटो थंय चार खायत रावता, ग्रास खायत रावता, भियेना. आनी हो व्हडलो वाग त्या पेट्याक पळोवन म्हणटा, आरे तूं वाग जावन चार खाता. आनी तो ताच्या गोळ्याक धरून उदकाशी वता, तोळ्याशी वता आनी ताका थंय दवरता आनी थंय आपलें रुपणें उदकान ताका दाखयता. आनी तेन्ना तो पेटो खरेपणी आपणाक ओळखूंक पावता. आपूण कोण तो जाणा जावंक पावता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमकांय तोच प्रश्न, आमी कोण आनी आमच्या जिविताचो हेतू कितें? बावतिज्म आमचो आमकां उगडास कोत्ता. आमच्या बावतिज्मान हें उगडापें जाता, म्हज्या जिविताचो हेतू कितें? एक दीस अशींच तरणाट्या वरां आसतना एक दीस म्हाका तरणाट्यान चट करून विचारलें, फादर, बावतिज्म तातूंत व्हडलें कितेंशें आहा? आनी बावतिज्म हे भुरगीं घेतात, तांकां बावतिज्म म्हळ्यार कितें कांय कळना. सो वॉट्स द पॉयंट? वॉट्स द पॉयंट? बावतिज्म घेवन व्हडलेंशें डिफरन्स कितें जाता? तेन्ना पवित्र सभेची शिकवण सट करून म्हज्या तोंडार आयली आनी हांवें ताका म्हणलें, बावतिज्म दोन मुखेल वस्तू आमकां कोत्ता, आमचे सवे उगडाप्यो कोत्ता. पयले सुवातेर बावतिज्म आमच्या क्रिस्ती जिविताची बुनियाद. इट इज द बेसीस ऑफ अ क्रिस्टियन लायफ. आनी दुसरे सुवातेर बावतिज्म जावन आसा दार दुसऱ्या सगल्या साक्रामेंतांक. बावतिज्म जावन आसा दार. इट इज द डोर टू ऑल अदर सॅक्रामेंट्स. प्रितीच्या भयणी भावांनो, देव आमकां हेंच कितें उगडास कोत्ता? आमच्या जिवितान देवाचें आसणें कितें तें आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता इजायास प्रवाद्याच्या वरवीं. आनी आमकां सांगता, देव आपले पोरजेक घोटाय दिता जेन्ना आपली पोरजा उत्सुक जाता, आपली पोरजा कोश्टवता, तेन्ना देव आपले पोरजेक आस्वासन दिता, बोरवांसो दिता. हेंच देव आमच्या जिवितान कोत्ता. तशेंच आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी आयकता, देव आपुणूच सांगता आपल्या उतराक विस्वाशी आसा म्हूण. आपलें उतर आपूण केन्नाच मोडचो ना, देखून शिडूक रावात, देवाचो मारूक तयार करात. आनी होच मारूक आमी शुभ वर्तमानान तयार जाल्लो पळयता. जुआंव बावतिस्त जेजूचो मारूक तयार करता. आनी खेरीत भाशेन आयज आमकां जेजूच्या बावतिज्माची खबर शुभ वर्तमानान मेळटा. आनी नव्या कोरारान पयलेच पावटी त्रिएक देव एकाच जाग्यार आमकां मेळटा. द ट्रिनिटी इन द गॉस्पल. जेन्ना जेजू आपलें स्नान घेता तेन्ना देव बाप आपलो पूत म्हूण उद्गारता आनी पवित्र आत्मो पारव्याच्या रुपान जेजूचेर येता. गॉड द फादर, गॉड द सन, गॉड द होली स्पिरीट. त्रिएक देव एकाच जाग्यार आमकां पळोवंक मेळटा. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, हो त्रिएक देव आमकां बावतिज्मा वरवीं कितें शिकयता आनी पवित्र सभेन बावतिज्मा वरवीं आमकां आमी कितें करचें हो संदेश दिता काय? त्रिएक देव आमकां त्रिपेट कार्य दिता. 3-fold मिशन. याज्ञिकी कार्य, प्रवादीक कार्य आनी राजकी कार्य. आमचो बावतिज्म आमकां हेंच करूंक उस्कायता. जेजू आनी जुझेवास आमकां हेंच करूंक उस्कायता. याज्ञिकी कार्य आमकां सगळ्यांक याज्ञिकी कार्य आसा. याज्ञिकाचें कार्य कितें?
यादनीक कितें करता? पवित्र करता. यादनिकाचें काम पवित्र करपाचें, जावं तें मिसाच्या बलिदानाचेर, जावं त्या साक्रामेंतांतल्यान, जावं ती वेगवेगळ्या बेसांवांतल्यान यादनीक पवित्र करता. आनी यादनीक म्हळ्यार आमीच न्हू, वी आर मिनिस्टेरियल प्रिस्टूड. मुणयारीक यादनीकपण आमचें, पूण आमचें सगल्यांचें सामान्य यादनीकपण. वी आर ऑल प्रिस्ट्स. आमी सगलीं यादनीक बिलॉंगींग टू द कॉमन प्रिस्टहूड. जेजून आमकां सगल्यांक यादनीक केल्या. आनी देखूनच आमी यादनीक कशीं सगलीं कितें कार्य आमचें? पवित्र करपाचें. कितें? आमचेंच जिवीत पयलें आमी पवित्र करूंक जाय. आनी ताचें पयलें पावल आमी ऑलरेडी मात्तांव मिसाचे भेटेन वांटो घेवन. इतली लांबदीक वाट खंय खंयसान येवन प्राचीत करून आमी देवाचें उतर आमच्या जिवितान आपणावन पवित्र करता आमकांच. हें आमचें पयलें कार्य, यादनिकी कार्य. दुसरें प्रवादीक कार्य. प्रवादीक कार्य म्हळ्यार कितें? प्रवाद्याचें कार्य देवाचो संदेश दुसऱ्यांक दिवंक. प्रवाद्याचें कार्य स्वता बरोबर उबो रावंक. आनी प्रवाद्याचें कार्य सोत शिपडावंक आनी वायटाचेर निशेध मारूंक. जेजून तेंच केलें. एक प्रवादी कसो जेजून स्वताक सांगात दिलो, बरें शिपडायलें आनी वायटाचेर जेजून निशेध मारलें. जेजू आदीं सगल्या प्रवाद्यांनी तेंच केलें. स्वताक सांगात दिवन देवाची खबर परगटून वायटाचेर निशेध सगल्या प्रवाद्यांनी मारलो. आनी हेंच कितें आमकांय आमच्या बावतिजमा वरवीं आमकां उगडास कोत्ता. स्वताक आमच्या जिवितान आपणावन बरें शिपडावन जेजूचो देवाचो संदेश दुसऱ्यांक दिवन आनी जंय जंय वायट जाता थंय निशेध मारूंक आमचें प्रवादीक कार्य आमच्या बावतिजमांतल्यान. आनी तिसरे सुवातेर राजकी कार्य. राजकी कार्य म्हळ्यार कितें? आमी राजकी म्हळ्यार फुडारीक. कसलीं आमी फुडाऱ्यां? वी आर ऑल लिडर्स. पूण आमचें फुडारीपण कसलें? आमचें फुडारीपण सेवेचें. जायते भशेचे फुडारी आसात. थोडे फुडारी आपल्याच्या जिवाक पळयतात, आपल्याचोच फायदो पळयतात, आपणाक कितें मेळटलें तें पळयतात. पूण आमकां हें कार्य आसा दर एकल्याक सेवेचें फुडारीपण, सर्वंट लिडरशीप. जेजून तेंच केलें. दुसऱ्याची सेवा केली. देव जावन, संवसाराचो राजा जावन दुसऱ्याची सेवा केली. आनी तेंच आमच्या बावतिजमांतल्यान आमकांय उगडास कोत्ता. आमी फुडारी कशीं दुसऱ्यांची सेवा करूंक जाय. आमी फुडारी कशीं पवित्र सभेच्या आदाराक पावूंक जाय. हांगा मिसाक जायती वॉलंटियर्स आसतात, जायतो आपलो आदार दितात. सेवेचें फुडारीपण आपलो वेळ दिवन दुसऱ्यांक पावून गोरजेक आदार दिवन दुसऱ्याचे गोरजेक पावप हें फुडारीपण, खरें फुडारीपण. आनी हेंच कितें आमकां आमचो बावतिजम दर एकल्याक करूंक लायता. जेजून तेंच केलें. भाग्योन जुजेवाजान तेंच केलें. यादनीक कसो जंय जंय ताणें आपलें पावल घालें थंय थंय पवित्रताय ताणें हाडली. सगल्यांक बेसांवां दिवन ताणें पवित्र केलें. मिसाची भेट दिवन ताणें पवित्र केली. आनी ताचे वरवीं जायतीं पवित्रपणां बरेपणां शिंपडलीं. भाग्योन जुजेवाज यादनीक कसो प्रवादीक कार्य ताणें केलें. जंय जंय वायट घडटालें थंय थंय बरो वावर ताणें करूंक वावुरलो. जेजूचो संदेश ताणें शिपडायलो. अवघड, व्हेरी डिफिकल्ट, पर्सिक्युशन, पिडापीड चलताली, तरी आसतना देवाचो संदेश ताणें थंय दिलो. तशेंच एक राजकी कार्य ताणें केलें. एक फुडारी कसो सेवे चाकरेचो खालतो मनीस तो जालो. ताच्या सेवेची खबर आमी सगळीं जाणा. सादें जिवीत तो जियेलो. दुसऱ्यांच्या आदाराक तो पावलो. पिडे वेळार दुसऱ्यांक तो सांगात दिलो. आनी हेंच कितें भाग्योन जुसेवाज आमकांय
ह्या आयच्या विशयांतल्यान उगडास कोत्ता. बावतिजमान मेळ्ळोलें त्रिएक देवाचें कार्य जियोंक जुजेवाज जाता आमकां एक फोडेर. आमचो बावतिज्म आमकां उगडास कोत्ता ह्याच विशयाचो. आमचो बावतिज आनी आयची परब हेंच आमकां उगडास कोत्ता. प्रितीच्या भयणी भावानो, आयज तोच जेजू ह्या आल्तारार येता. तोच जेजू आमकां पवित्र कोत्ता, आमकां संदेश दिता आनी आमकां सेवे चाकरीची मनशां जावंक आदार दिता, आपली कुर्पा वांटा. तर ह्या मिसा बलिदानान भाग घेताना ओदीक करून आयज हे मीस भेटयता डायसिजन एड्युकेशन सोसायटी DSC आनी डायसिजन यूथ सेंटर DYC. भुरग्यांचें शिक्षण तशेंच तरणाट्यांची आकारणी आमचे दियोसिसीन आनी सगळ्या संवसाराक बरे भाशेन जावं. भुरग्यांक बरीं तत्वां मुल्यां शिक्षणांतल्यान मेळूंक आपलें जिवीत आपल्या बावतिजमा वरवीं ती अदीक जाणा जावंक आनी आपलें जिवीत फुडलें पावल मारतना बावतिजमाची कुर्पा घेवन मिसाची कुर्पा घेवन फुडें मारूंक तांकां आदार जावं आमी सगळीं खेरीत भाशेन मागुया. आनी हें मिसा बलिदान आमकां फायद्याचें जावं त्याच जेजूची कुर्पा जुजेवाजाचे मजतीन आमकां दर एकल्याक मागुया. उबे रावया. बातिजमांतल्यान आमकां मेळ्ळोलो भावार्थ हे वेळार परगटून आमकांच आमी उगडास करुया. हे त्रिपेट काम देवान आमकां दिल्लें आसा. देवाची भुरगीं कशीं आमी जिवंक जाय होच उगडास करून सगळीं आमी बरोबर म्हणुया. सोत मानतान देवा, सोर पदवेदार बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभोवलो, अंकवार मारयेतान जल्मलो, पोंस पिलाता काळ ताणें कश्ट सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवोवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भोगतांचो एकठांय, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आनी वेळार भाव भयणो, आमची मागणी देवाक आमी उबारुया. पवित्र स्नानान आमी भुरगीं देवाची. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी भावात्याक ताच्या आपोवण्याचें वर्तेपण आपलें प्रवचनांतल्यान शिकोवंक देवा उतरांतल्यान प्रेरणा दिवंक बापा लागीं मागुया. मागणी करता तुका. पवित्र स्नानान आमी वांगडी पवित्र सभेचे. आमच्या सरकारी सेवकांनी दर एका मनशाक आपापलो धर्म विचून आमी जिवंक कसलीच आडखळ हाडिना जावंक तांच्या मनाक उजवाड दी म्हूण बापा लागीं मागुया. मागणी करता तुका. पवित्र स्नानान आमी पवित्र आत्म्यान भरूंक आमच्या जिवितांत कोश्टां आडखळ्यांनी पिड्यांनी आनी पवित्र आत्म्याची गोठाय आनी बोल अणभवूंक आनी हे पोरी निर्शेल्लोली न्हय पूण बोरवशान भरलेली जावंक बापा लागीं मागुया. नवान बापा हे मागणी करता तुका. आयज केरीत भाशेन दियोसिजीच्या शिक्षणीक आनी तरणाट्याच्या वावरा पासत प्रार्थना तशेंच सगळ्या दुयेंत आनी पिडेस्त आसलेल्यांक मागता तेन्ना आयज मिसा बेटेंत वांटो घेतल्या मोर्मुगांव आनी वेर्ना वाराड्यांतल्या भावा भयणी पासत मागुया. नवान बापा हे मागणी करता तुका. बापा,
ह्या आयच्या दिसाक आनी पोरबे खातीर आमी तुका दिन बसता. हेच पोरबेक लागून आमकांय इस्ताना उदिशी तुवें आमकां तुजीं भुरगीं केल्यांत आनी तुजीं भुरगीं कशीं जिवंक आमकां ह्या शिक्षणीक वावरांतल्यान तूं आदार फावो करताय. जी आमचीं सगळीं इस्कोलां पाद्रींच्या माद्रींच्या हातांनी आसात, कॉलेजी आसात, तातूंतल्यान तूं आमकां मार्गदर्शन आमच्या तरणाट्यांक दिताय देखून तुका आमी दिन बसता. आनी आमचीं तरणाटीं वाडटना ही सगळीं मुल्य आपल्या जिवितांत सांबाळून बरें जिवीत तांणी जिवंक आनी बरे भाशेन वाडूंक आनी तांचे सगळे आवडे साकार जावं म्हूण आमी प्रार्थना. तेच तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमची दानां याज्ञिकाच्या हातांतल्यान देवाक उबारतना गायन करुया. तुकाच बापा. म्हजे भाव भयणीनो, हे मोज्यांनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाट्य पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्वर मानून घेवं. सर्गींच्या कोणबाड्या बापा, तुज्या उपुरबायेच्या पुताक परगोट केलाय त्या दिसा आमी तुका ओपून दिता तीन देणी मानून घे. मनशांची दया करून सगळ्या संवसारांची पातकां धुवन काडूंक ताणें आपल्या इस्नानाच्या वेळार खुशी दाखयली आनी उपरांत कुर्सार आपल्या रोगताच्या इस्नानांत ती खुशी पाडली. आतां ही तुज्या भुरग्यांची भेटवणी बदलून ताचो कुर्साचो योद्न जावं दी आनी तातूंत आमची पातकां धुवन वचूं दी. आमच्या सोडवणारा जेजूचे नवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी शासनाच्या देवा, सर्व कड्यांनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जॉर्दान नदींत विचित्र खुणांनी पवित्र इस्नानाचें तुवें नवें देणें तुवें परगोट केलें. मनीस जाल्लो तुजो सोबद आमचे मदें खरोच आसा म्हूण आमी सोत मानूंक स्वर्गांतान तुजो ताळो आयकूंक दिलोय. पारव्याच्या रुपान तुजो आत्मो देंवलो आनी जेजू तुजो सेवक म्हूण ताणें दाखयलें आनी दुर्बळांक सोडवणीची बरी खबर दिवंक त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं आनंदाच्या तेलान मागून तुवें ताका अभिषेक केलोय. देखून आतां सर्गींच्या देवदूताचें गायन संतोशान आमी प्रितुमेर गाजयता आनी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Do barazo sorves
fortun. Surgami संसार ponad tuja wojbowa, odsoni tukta sojsu. Solve spora czyna wieta taka zoj, odsoni tukta sojsu. बापा, कोरोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धरून इन देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागताव, जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलीच कुशीन कॉस्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन पासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन बसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रोगोत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco God porgotoja. Sumiaci su ami ondokatao, ani ekashi klepietao, ikrefati tu wojwowanie są, ani tudzie moron Golgotao. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन बसता. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शिवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमियो आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणाची काकूत कर. उदीक करून मरून गेल्ल्या शिक्षकांक, टिचरींक, स्टुडंट्स तशेंच तरणाटीं जीं मरून गेल्यान तांची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परसुडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई संगाती भाग्योन धर्मदूता आनी सर्वकाळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर भाग्योन तुजे वाजा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्याय सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणात सर्व पदवीदारा बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका
सासनाच्या सासन बातिज्म आमकां दार उगडटात सगळ्या दुसऱ्या साक्रामेंताक. बातिज्माकूच लागून ही पवित्र मिसाची भेट आमी समरुमता. ह्या कोमण्याच्या रुपान जेजूक आमी शिवता. ह्याच देण्या खातीर देवाक दिनवासुया. आनी तेच देणे आतां परतून आयज हे वेळार आमी घेतना हे देण्याच्या बोडान त्याच देवाची भुरगीं कशीं आनी आमकां असल्या त्रिपेट वावरांतल्यान आमी देवाक ह्या संवसारांत गोवायकी दिवंक आमकां बोड मेळूं म्हूण मागून सगळीं आमी बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र तुजें राज आमकां येवं. तुजी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबोसकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर भाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतलीं सुटोय आनी सोर आकांतांतलीं वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जो जियेताय आनी राजवट चोरयताय सासनांच्या सासनांक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. आमी एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटली आमची कापलीत कोर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटली आमची कापलीत कोर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटा ती. शिडीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. कातोलीक धर्मान बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कोमन्याव घेवंक फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिझम संस्कार घेतला आहे ताणीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बाप्तिज्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. जेजूची कूड आमच्या काळजांत शिवूंक फुडें सरतना गीत गावया जेजू दाखवेळ आमी फाटे. Sabata, my
प्रार्थूया. कोरबाड्या बापा, तुज्या भुरग्यांच्या जेवणांत वांटो घेतल्या उपरांत खावतेपणी तुजे लागीं आमी मागताव. आमी तुजी खरी भुरगीं देखून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें आमचें जिवीत जावं दी. हें देणें आमकां फावो कर तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नवे. बसुया. प्रितीच्या भावां भयणो,
तुमकां सगल्यांक हे मिसाचे भेटेन वांटो घेतल्यांक आमी काळजांतान दिनवासतांव आनी देवाची उपोट बेसांवां तुमचेर मागतांव. ही मिसाची भेट आमचे खातीर भेटयल्या फादर टोनी सालेमा, एडमिनिस्ट्रेटर सेंट झेवियर्स कॉलेज हाका आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटना आमी दिनवासतांव फादर ब्लेज आमचो डायसिजन यूथ सेंटराचो डायरेक्टर आनी ह्या मिसांत देवाच्या उतराची मोडणी केल्या ताकाय आमचे दिनवास. तशें सहभागी ह्या मिसाच्या बलिदानांत सांगाती वांटो घेतलेल्या दोगांय यादनिकांक फादर जीजस रॉड्रिक्स, सेक्रेटरी डायसिजन सोसायटी ऑफ एड्युकेशन आनी फादर मारियानो डायस हांकां आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटाव. नोवेनाच्या दिसांनी 15 तारीख मेरेन मिसां 6, 7:30, 9:15 रोमारीचे मीस, सांजे 4 वाजता रोमारीचे मीस आनी ही सगळीं मिसां कोंकणी भाशेंतल्यान, पूण 6 वरांचेर मीस इंग्लीश भाशेंतल्यान. आयतारा दीस आयज आयतार जाल्ल्यान आतां हे 7:30 मीस सोंपतोच 9:15 रोमारीचे मीस. ह्या 9:15 मिसांत आमी केरीत भाशेन जाणट्यां आनी पिडेस्तां खातीर मागतले. तुमची पिडेस्त आसात जाल्यार तांकां मातशें फुडें बसोवची, आमी तांकां बॅच दितले. फक्त तांकांच आमी पिडेस्तांचे माकणेचें तेल लायतले, उरलेल्यांक न्हय, तर हें मातशें मतीन दवरचें. 11 वरांचेर तामील भाशेंतल्यान मीस, 2:15 हिंदी भाशेंतल्यान मीस, सांजे 4 वरांचेर रोमारीचे मीस आनी 6 वाजता इंग्लीश भाशेंतल्यान मीस. दोबाजीक परबे दिसा 16 तारखेर मिसां एपोरी 5, 6, 7:15, 8:30. दोबाजीक परबेचे मीस 10 वाजता. ह्या मिसांत येजमानपण चलयतलो आमचो आर्सबीस पात्रियार्क साहेब आनी देवाच्या उतराची मोडणी करतलो आमचो आदारी बीस साहेब. त्या दिसाक 12 वरांचेर ऑरातोरींत म्हणजे जुजेवाडा वाजाच्या कुळांत मीस 12 वरांचेर, सांजे 4 हांगा पेंडोलांत मीस. ही सगळीं मिसां कोंकणी भाशेंतल्यान. उपरांत 5:30 वरांचेर इंग्लीश भाशेंतल्यान मीस. ह्या जाग्या बाबतीन तुमकां कुमसार जावंक पाद्री आसात म्हणटोच हे संदेचो फायदो घेवचो. मिसां दिवंक, उपकार मागणी विनंती बरोवंक, तुमची देणगी म्हणजे डोनेशन्स दिवंक आमच्या स्टॉलांत आमच्यो माद्री भयणी आसात. त्या भायर आमच्या स्टॉलांत बागयोन जुजेवाजाचो वर्सावडीचो कॅलेंडर, मागण्यांचो झेलो आनी हेर धर्मीक पुस्तकां विक्रेक मेळटात. फर्स्ट एड सेल, पियेवपाचें उदक आनी टॉयलेट्स, आमची फेरी आनी तशेंच बागयोन जुजेवाजाचें कॅन्टीन तुमचे सेवेक आसा. नोवेनाच्या दिसांनी ते परबे मेरेन बागयोन जुजेवाजाची सांतवार सांकवाळे सोमेस्तांक उक्ती आसतली सकाळचे 7:30 ते 1 आनी सांजे 3 ते 7 मेरेन. नोवेनाच्या दिसांनी कोण वाचपां करूंक सोदतात जाल्यार सांकिस्तीन सिस्टरीक मेवचें. तुमच्यो वस्तू तुमी सांबाळच्यो, पूण कोणाची सांडलेली वस्त मेळ्ळी जाल्यार आमकां गमोवचें. आमची मिसां यूट्यूबाचेर तुमकां पळोवंक मेवतलीं. आमचे वॉलंटियर्स आसात हांगा पेंडोलांत आनी तशें पार्किंग लॉटांत. अदी करून आयज आयताराक आनी परबे सोमयार मातशें अडचण जाता, तुमी तांकां आदार दिवचो, सहकार दिवचो. तुमचो आदार तांकां मेवलो जाल्यार, तांचो आदार तुमकां मेवलो जाल्यार हांगासर आमचें जिवीत अदीक बरें जातलें. म्हणटोच आमी मागतांव, विनयतांव, तुमी तांचे लागीं तांचो आदार घेवन तांकां सहकार दिवचो म्हूण आमचे मागणी आनी विनंती. कोणाची भांगराची वस्त मेवल्या तुमची जाल्यार येवन तपासून व्हरची. तश्योच चाबयो मेवल्यात. बागयोन जुजेवाजाचे रेलीक एक लायलोले थोडे पोस्टर्स, सोविनियर्स आमच्या स्टॉलांत विक्रेक आसात. बाबा भयणो, हांगासर आमकां जाय तो कोर्स आसा, फुलांचो, पेंडोलाचो आनी दुसरे वस्तूंचो. तुमी फूल नापाकडी दिवन आमकां आदार करीत जाल्यार व्हडलो उपकार जातलो. त्या भायर अंदूच्या वर्साक बागयोन जुजेवाजाच्या बापायचें गोर सांकवाडे
आनी अदीक करून ताजो कूड हाची दुरुस्ती करची आसा, रेनोवेशन हाकाय जायतो पयशांचो कोर्स आसा. तुमच्या उदारपणाचेर आमी पातयेतांव आनी तुमच्या उदारपणान हो वावर फुडें व्हरूंक आमी आशेतांव. तर आदीं फुडेंच तुमी आदीं दिला, आतां दितात आनी ह्या मागीर दितेलीं त्या सगल्या तुमच्या उदारपणा पासत आमी तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटाव आनी देवाची उपोट बेसांव आनी सर्गींची कृपा तुमचेर मागतांव. थँक्यू. गॉड ब्लेस यू. शेवटाच्या आशिर्वादाक उबी रावुया. सर्विसपोर्ट तुमचे सोवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. बागिवोन जुजे वाजाचे नोवेना मागणे म्हजे बरोबर म्हणचें. मोगाल बापा, तुज्या पुतान आपल्या दयालपणाच्या ओजापांनी तुज्या उतराचें बी मनशांच्या काळजांनी वंपलें. ताच्या पावलार पावल धरून तुज्या सेवका बागिवोन जुजे वाजान पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन आनी आंकवार मारयेच्या आसऱ्या काल आपल्या आख्या जिवितान बऱ्यो करण्यो केल्यो आनी आमी सगल्यांनी तुज्या पुताच्या पावलांनी चलून बागियोनपणाचो मोकूट जोडूंक जाता म्हूण दाखयलें. असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सभेन ताका सांत म्हूण मांडून घेतलो देखून आमी संतोसतांव आनी ताचेच मजतीन आमकां हो उपकार फावो जावं म्हूण मागतांव. ओगीच रावन तुका जाय तें माग. हे मागणी आमी करतांव जेजू क्रिस्ता आमच्या सोबिया वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद घेवन परत घरा वेताना गायन करुया जुजे वाजा आमच्या बाबा. Povitra